सुरवातेक आमी गीत घेवया 828 सर्वेस्पराच्या मनाक. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. सर्वीस वो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमच्या घरांत येवंक हे टी व्ही वरवीं, तुमच्या मोबायला वरवीं आनी ह्या मिसाचें बलिदान तुमचे खातीर भेटूंक म्हाका कितली खुशालकाय भोगता. आनी आयच्या मिसांत, आयच्या सेवा धर्मान आमी पळयतले हांव, we will not always find goody people, always, never. In our world, there are good people as well as bad people. Bore munis asa, वायटूय आसा. बरे मुनीस, सगळेच बरे मुनीस आमकां खंय मेवतले? स्वर्गार मेवतले. सगळे वायट मनीस खंय मेवतले? इफेडनान मेवतले. पूण संवसारांत दोनूय भासांची आसा, बरी आसा, वायटूय आसा. आमची वागणूक कशी जावपाक जाय? वायट वे मनशे सोबी आयचो सेवा धर आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी जायती फावटी आमच्या जिवितांत जेन्ना कोणें वायट केलें, त्या मनशाचेर वचून एक दोन चडोवं दिसता, ताका सकयल उडोवं दिसता, ताका निटायर हाडूंक दिसता. देवाची वागणूक तशी न्हय. देव ते भाशेन करिना. देव आमचो सोंसणीकायेचो देव. देव आमचो मोगाचो देव. देवा सारकी मोगाची आनी सोंसणीकायेची आमी जावंक ना देखून बोगसणी मागून म्हणुया. चड पयदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणीच्या जिविताक पावूं. सगळीं देवाक महिमा दिवन म्हणुया. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती तेचे इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सगळींच्या राया, सर पयदा देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवासता. शेतो गोबा पासो आमी तुका बापा. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्वता, सुमिया देवा, देवाचे इश्वरी, तूं संवसाराचे पाप काटाय, आमची काकूत कर.
तूं बापाचे योग्य परिस्कार आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोस तूं पवित्र एकलोस तूं ईश्वर एकलोस तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां ओदीक बोर बाबार्थान बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कोर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक तांकां तीर कोर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमचे समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजी समी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणेच्या ससन्यांक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. सगळ्या वस्तूचो सांबाळ करपी तुजे भायर आनीक दुसरो देव ना. तुवें ओनीत करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या कोणाकूच देवाक तुवें हिसोब दिवची गरज ना. तुजे नितीचे मुळाक आसा गोठाय. तूं सर्वा सोक्तेचो रायपण चलयताय तें तुका सर्वताय तुलो बोलो करता. तुजें सर्व पदवेदारपण मानून तूं तुजें बोल दाखयताय. तुका ओळखूंक घेना तांची अमृताय तूं तांच्या तोंडार मारताय. पूण तुका इतलें बोल आसून तूं दुलोबायेन नीट करताय. भरपूर मधुरायेन तूं आमकां चलयताय. तुका खोशी आसल्यार पुरो. जाय तें करूंक तुका पदवी आसा. अशें करून प्रमाणीक मनीस पयल्या ताय कसो मुनसोळो जावचो हें तुवें तुजे पोरचेक शिकयलाय. आनीक पातक केल्यार पातकाची कोत तूं दिताय म्हूण तुज्या भुरग्याक तुवें बोरवासो दिलोय. देवाचें उतोरें देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो. कितलो म्हूण तूं दुलोप सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माये मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्यांक कान दी सायबा. उलो म्हजे विनोतीचो आयकून तूं घे सर्वेस्पराक. जबाब. तुका नोमान करच्याक सायबा सगळीं राष्ट्रां येतलीं आतां. तुज्या नांवाक भोवमान दितेलीं. कित्याक तूं तर सर्वेस्परा तुज्यो कोरण्यो अजपाच्यो. तुज्या बोगोर आनीक देव ना. जबाब. सायबा तूं देव काकुतीचो. रोखडोच आमचेर जोडून येनाय. माये मोग विस्वास तुज्या काळजांत म्हाका पळय. कोर चुरचुरे तुज्या बोलान गोट कोर म्हाका. साकोनीच्या पुताक निवार. A reading from a letter of St. Paul to the Romans. The Spirit helps us in our weakness, for we do not know how to pray as we ought, but the Spirit Himself intercedes for us with sighs too deep for words. And He who searches the hearts of men knows
what is the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints according to the will of God. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Kindly rise for the acclamation. Speak, Lord, your servant hears. You have the words of eternal life. Servismo तुमची सभी आसू तुमचे सवे आसूं. माथेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून आनीक एक वपार लोकांक घाली. आपल्या शेतांत बरें बी ओंपलेल्या एका मनशा परी सर्गीचे राज. सगळीं न्हिदलोलीं आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नीर ओंपून गेलो. शेत वाडटूच कोणसां येतूच निरूय दिश्टी पडलो. गोरकाराच्या वावराड्यांनी ताची सोरशी येवन अशें म्हणलें, दोनिया, तुज्या शेतांत तुवें फकत बरें बी ओंपलेलें न्हय, तर तातूंत नीर खंयचो आयलो? ताणें अशी जाप दिली, हें दुस्मानाचें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नोडलेलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका. नीर उमटीत आसतना घुडयेक तुमी त्या बरोबर गोंवय उमटिशात. लिवणी येसूर दोनी बरोबर वाडोवं दी. आनी लिवतात तेन्ना पयलो नीर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर ताची पिणकुलां बांदात म्हूण. मागीर गोंव म्हज्या कोड्यांत भरात म्हूण हांव लिवतेल्याक सांगतलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वगली तुका क्रिस्त. मोगाच्या बावडीनो, लेडी गागा एक फेमस पॉप सिंगर आनी एक आपणाचें गायन भायर घातलां. ह्या गायनाचें नांव जुडस. Biblical name, and because it was a biblical name, it aroused my curiosity to listen to this track, Judas. I'm not a fan of Lady Gaga, but because of that name, I went to listen to the track, Judas. And in this video, it is a song video, Lady Gaga compares her to Mary Magdalene. And Judas, as usual, as if they are married, and Judas has betrayed her. Judas and taka नाडल्या, दुसऱ्या बायलां बरोबर गेला. तरी आसतना ही मारिया magdalene जुडासाक म्हणटा, I'm ready to receive you back. Come back. पोत्तून ये. आनी हांव तुजे पांय म्हज्या धुवन म्हज्या केंसांनी पुसून पर्यंत तयार आसा. तुवें म्हाका पटयलाय, तूं विस्वासी जालाय. There were many comments from Catholic League on this video because they have been using the biblical imagery in this song. तांणी biblical imagery वापरूंक उपकारून नाचली असले जायते कमेंट आयले.
पूण कितेंय जावं ह्या गायनान हो संदेश मेवता ही बायल पोत्तून आपल्या घोवाक पोत्तून घेता तो अविस्वासी जाला अशी फटयल्या अशें तिका तरी आसतना ती ताचो मोग पोत्ता मोगाच्या भुरग्यांनो असलो संदेश आमकां आयच्या वाचपाक मेवता पयलो संदेश आमकां मेवता तो देव आमचो मोगाड बाप ही वोपार गोवाची आनी नेराची हे वोपारीन कितें जाता जायत तो गोरकार तो दोनी बरें पळय ते बी रोमता शेतांत पूण ताचो दुस्मान येता आनी नीर घालता म्हणटकच दोनूय वस्तू ताच्या शेतान वाडटात बरें बी आनी नीर आमी जाल्यार रागार जावपाची आनी नीर उमटून काडपाची आनी ताची कामदार म्हणटा तुवें बरें बी ओंपलेलें नीर खंयचो आयलो आनी तो सांगता हें दुस्मानाचें काम आमी वचूंक जाय शेतान आनी उमटूंक जाय नीर आनी तो म्हणटा ना उमटी नाकात तुमी उमटीत आसतना बरें बी उमटीतेल्यात तशेंच दवर तो पातक्या सोबी मोगाड जायती फावटी कोणूय वायट वो मनीस जालो कोणें कितें वायट केलें आमकां दिसता ताचें निसंटन करची देवाची चाल तुची न्हय देव पातकांचो पर्यंत मोग कोत्ता आमी जाणा निमाणें जेवणार जुदासाचे ताणें पांय धुले जुदासाच्या काळजान सोयतान रिगलोलो तरी आसतना जेजून ताचे पांय धुले हे भाशेन जेजू दुस्मानाचो मोग कोत्ता जुदास ताका विकोंक वचपाचो वेळ पावलोलो तरी आसतना जेजू ताका कांय म्हणना पयली शिकूण आयचे वाचपान मेवता जेजू बऱ्यांचो तसो वायटांचो वायट मनशांचो मोग कोत्ता आमचो देव मोगाड देव आनी दुसरी शिकूण आमकां आयचे वाचपान मेवता ती जावन आसा आमचो देव सोंसणीकायेचो देव सोंसणीकायेन बोल्लोलो कोनवाडायन बोल्लोलो म्हाका थोडे दीस फाटीं कोणें वॉट्सॅपाचेर मॅसेज धाडल्या हे तरेन एकलो स्टुडंट व्हडलो जाल्या उपरांत ताका आदलो सर मेवता इस्कॉलांतलो आनी सराचे फुड्यान धांवून ताका गोट वेंग मारता आनी सर ताका पळोवपाकूच उत्ता आनी हो स्टुडंट म्हणटा सर म्हाका तूं वळखोनाय ना म्हणटा हांव तुका सारको वळखोना बट यू टॉट मी सर म्हणटा तुवें म्हाका शिकयलाय तुका उगडास आसा सर म्हणटा एक दीस हांवें पेन्सील चोरून काडलोलो आनी तो म्हज्या बॉल्सान तुका मेवलोलो तुका उगडास आसा आतां सर म्हणटा ना सारको उगडास ना उगडास कर आनी तो भुरगो ताका इस्कुटावन सांगता पेन्सील काडलो आमी आनी त्या भुरग्यान सांगलें आपणाचो पेन्सील कोणें चोरून काडला म्हणून आनी तुवें कितें केलें सर कोणें पेन्सील काडला जाल्यार पेन्सील पोत्तून दिवचो म्हणून बरे भाशेन सांगलें हांवें तो पेन्सील पोत्तून दिवना आनी मागीर तुवें कितें केलें आमकां सगल्यांक भायर एकल्याक आमची बॅगां तपासलीं बॅगान तुका मेवना कित्याक तो पेन्सील हांवें बॉल्सान घातलेलो आनी मागीर बॅगां भायर दवरूंक लायली तुवें आमची तपासल्या उपरांत एक बॅग आनी एकल्याक तुवें तपासली आमची बॉल्सान तपासली एकल्याक दुसऱ्या रुमान व्हरोन आनी एकल्याक धाडलो तुज्या बॉल्सान कांय मेवंक ना तूं वच घरा पूण म्हज्या बॉल्सान तुका पेन्सील मेवलोलो आतां उगडास आयलो सर म्हणून ना म्हाका उगडास ना कित्याक सर तुका उगडास ना कित्याक जाणाय म्हणूंक लागलो हांवें तेन्ना दोळे धांपलेले कोण भुरग्याक हांव तपासतालो ते म्हाका तोंड पळोवपाक नाका आसली तुका पनिशमेंट दिवपाक नाका आसलो ह्या खातीर तुजी बॉल्सां सासपीत आसतना हांवें म्हजे दोळे उक्ते करूंक ना सगल्यांची बॉल्सां सासपीत आसतना कित्याक तुका लॉस जाल्लेली म्हाका नाका
आनी हो भुरगो म्हणूंक लागलो सर म्हणूंक लागलो तेन्ना तावन म्हजी जिवीत बदल्ली तूं इतले सोंसणीक आयचो म्हणून आनी कोणूय जाल्यार सर म्हाका मार दिवपाचो पनिशमेंट दिवपाचो म्हजें नांव पिड्यार करपाचो पूण तुवें म्हजें नांव राखलें आय एम प्रावड ऑफ यू हे भाशेन आमचो देव आमी पातकी म्हणून आमकां तो कोसाक लायना तो पनिशमेंट दिना हे देवा सारकी जावंक आयचो सेवादोर आमकां उलो मारता आनी कितें भाशेन हे गायनान आमकां मेवता आमी जेन्ना आमच्या जिवितान कितें वायट घडटा कोण आमकां कितें वायट उलयता कोण कितें वायट कोत्ता आमी थोडी सोंसणीकायेचीं मनशां जावपाक जाय सजमता तसलीं मनशां जावपाक जाय आनी जेन्ना अशीं आमी जाता तेन्ना आमी देवाचो उपकार जाता हेंच मनान धरून हें गायोन आमी आयकुया Just like a flower when winter begins, just like a candle blown out in the wind, just like a bird that can no longer fly. I'm feeling that way sometimes. I feel I'm falling way down below. I picture a light at the end of the road, and closing my eyes I can see through the dark the dream that is in my heart. A little loving, a little giving to build a dream for the world we live in. A little patience and understanding for our tomorrow. A little peace, a little sunshine to see your gladness, to wash away all the tears of sadness. A little hoping, a little praying for our tomorrow. A little peace. उबी रावया आनी आमचो बाबाड जिवो जाला होच बाबाड तुचारून सगळी म्हणुया सत मानता देवा सर तुझे बापा स्वर्गार पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमचे सुमिया तो पवित्र आत्म्यान विगोरवी सबलो आमकां मारितान जमलो Pons Pilata ताणे कोस सोसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका लिपिलो तो मेलो आनी देवलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो स्वर्गात चडलो सोद पडलेला देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची मेल्यांची उजवी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी घराब्या सभेक खेरीत हुस्को दाखोवन जिविताचें मोत शिकोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें मागुया. आमच्या सरकारी फुडारांनी लग्न जातल्यांक देवाच्या मांडावळीन परमणे जेवूंक सोंपेपणें दिवंक आनी संवसारांत वस्तली मरणाची संस्कृताय वैसावूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. गोरबेस आसलेल्या आवयो आपल्या भुरग्यांच्या जल्माक आशेन रावतात. तांकां शांतीताय आनी बरी भलायकी फावो जावंक आनी बरेपणीन आपल्या भुरग्यांक जल्माक हाडूंक बापा लागीं मागुया.
फाटल्या कांय म्हयन्यांक कोविड-19 हो रोग उप्रासत आसा आनी हाच्या खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता. ह्या रोगाक बेगीनूच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्गींचे बापा, दुयेन आमची मागणी आयकून घे आनी आमच्या जिवितांत मोगाची आनी दुसऱ्या सोबे सोंसणीकायेची मनशां आमकां कोर. क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं. आमेन. म्हज्या बावडीनो हे म्हजें तुमचें बलिदान बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जाणून मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे प्रोजेक्ट तुवें फरमायलोलें. त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें सुपुर्नायक पावयल्यो. तोच जेजूचो योद्न आज आमी तुका भक्तीन वोमताव तो दुयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जोण एकल्यान केल्ली भेटवणी पवित्र कर आनी ती सोमेस्तांचे सोडवणीक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सोडयलें आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या दुतान भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
तुझ्या वैभवान स्वर्ग आणि संसार स्वर्गानी संसार तुझ्या वैभव तुझ्या वैभवान उंचोर्गी सुसोकी उंचोर्गी उंचोर्गी Sołec poraczy nam Sołec poraczy nam taka zój Sołec poraczy nam Sołec poraczy nam Jest taka zój Unsorgi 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 Ducha बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता जावं ती आमकां आमचे समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सत्संगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सासरीक कराराचें रगत पातकांचें बोक्षणी मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगोटुया सोम्या जेजू आमी हो वोगाता आनी एकाच इतले पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो हांव भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोणचे काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची खूण रोगाशेंतली आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांचेस्को आमचे बागून बापा फिलीप आमचे गोंडी बापा आनी सगळे यानिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय पुनर्जन्मपणाचो बरवासो दरमेल्यांत ते आमच्या भाव भुड्यांची काकलूत कर तांकां तुजे जागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजुडी तुमकां मोडपणांक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता हांव खार मारये देवाचे माये संगाती भाग्य धरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासरीच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ते जेजू वरवीं ते जेजू सांगाता ते जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पवित्र बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासरीच्या ससन्यांक आमेन. मोगाच्या भुरग्यांनो आमचो देव कितलो मोगाड आनी आमी पातकी आसतना पर्यान तो कितलो सोंसणीकायेचो जावन आसा ताचो उपकार आमच्या जिवितांत आमी जिवंक सुर्गीच्या बापाक उलो मारुया आमचे बापा बापा सुरवीच्या
तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राय समकायो, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो रात जाय सांगाती, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तुझी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां तांतडे पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्विसप्रेसोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमचे सुरोंड राज्य क्रिस्त चेण्यांक आमी बरभाशान अंतरेकता. तर आमकां उदार काकुतीन सर पदकांतली सुटोय आनी सुराकांतली वाटाय. कित्याक राजपुरती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजभर चलयताय सासणीच्या ससण्यांक आमेन. सुमेची शांती सुरंकाल तुमची सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती दिवया. पीस बी विथ यू. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जिवो जेजू बापाचो मोग आनी बापाची सोंसणीकाय घेवन आमचे मदीं आयलो. ह्या जेजूक शेवंक आपयल्या तितली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एका सुत्राक म्हाका भलायकी मेळटली. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. दुयाड बापा, तुज्या पुताच्या ओमोडी कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासऱ्याचें सूख आमकां खात्रीन मेळोशें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमचे सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमची सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पवित्र देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. क्रिस्ताच्या मोगान आनी क्रिस्ताची सोंसणीकायेन वाडूंक आनी चोडूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. E10 सर्वेस्पराक आर्गां दियात. सर्वेस्पराक आर्गां दियात. आपलो आत्मो आमकां दियात. सर्वेस्पराक आर्गां दियात. आपलो आत्मो आमकां दियात. एकाच भावांतल्यान आमी चलच्या, आपल्या मोगाचे गोवाय जावच्या. आपणा सारकेली आमी वाच्या,
Katakasani आपलो आत्मो सर्वेस्पराकार्गा अर्गां दियात आपलो आत्मो आमकां दितात सर्वेस्पराकार्गा अर्गां दियात आपलो आत्मो आमकां दितात